गोंयकार म्हटलें की आमकां बरें रुचीक खावशें जाय नुस्त्याचेर आमचो मोग आसा नुस्त्यांचेर बीन कितें परिणाम जाला आसतलो कित्याक दर्याक इफेक्ट जाला ओके व्हेरी गुड क्वेश्चन आतां जुनान पावसूच पडूंक ना सो तेन्ना तेंच्यांनी गेले जाल्यार उपकारपाचे दर्यान हे नुस्तेकारांनी मान्सून केन्ना येतलो ओके ओनली एस ए सेड नो द स्पेशल एंड टेम्परल डिस्ट्रिब्युशन ते कमी जाता म्हणजे आपली सेंच्युरी मारतलो पाव तशें ना मान्सून म्हळ्यार बेसिकली इट्स एक्चुअली विंड्स Okay. Yeah. It's actually water is a very precious resource. Okay. Whether it's for agriculture or for drinking water, I think Goa has enough water. सायडीक व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येवपाक लागला तेका लागून जिरवणीचें उदक बांयन घुसपाक लागलें ते संडासाचें उदक कशें भितलो ना very good question. I would say the locally grown vegetables are very few. Everything येता बेलगांवा सुगून येता नाल्यार हांगा सुगून येता ना सीएम म्हणटा की आमी आतां गोंयच्यान बेळगांवां धाडटा म्हणटा भाजी म्हणजे हो आतां पावस चवथीक धुमाकोळ घालतलो अंदू राज्यान आमकां पावसान फाट फिरयली म्हटल्यार चिरी मिरी पावस पडलो आनी अचानक गायब जालो हाचे वयल्यान पर्यावरणाचेर हावळ येवपाक शकता सद्या पळयत जाल्यार शेतकरी म्हटल्यार बळीराजा जो आसा ताच्या कपलार आटयो पडलेल्यो आसा मात्र विकसीत आनी आधुनीक जीवनशैली जगपी जे आमी सामान्य लोक आसा तांकां तेचे कितले पडून गेला काय आनी जेन्ना सायंटिस्ट हाजेर उलयता तेन्ना सायंटिस्टाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हेजें गांभीर्य जाणून घेवपा खातीर आमच्या बरोबर आसा NIOचे चीफ रिटायर्ड सायंटिस्ट डॉक्टर MR रमेश कुमार आयज ते आमकां ह्या सगळ्या पर्यावरणीय जी कितें सगळ्यो घडणुको चल्ल्या म्हणजे पावस कमी जाला हेचे कितें परिणाम जावंक शकता आनी हेची कारणां कितें हे जाणून घेतले सगळ्यान पयलीं तुमकां येवकार डॉक्टर थँक्यू गौरेश सो एक सायंटिस्टाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी हेच्या कडेन कशें पळयता म्हणजे पावस कमी जाला ओके एवरी इयर हांगा पावस येता 6th of June हे वर्सा करेक्ट जावन पावले बरोबर बट ते जेतेर खूब त्रास जाले जुनान आमकां 8 दीस नॉन रेनी डेज आशिल्ले बरोबर एक रेनी डे म्हणल्यार 2.5 मिलीमिटर्स ऑर मोर आमी रेनी डे म्हणून सांगता गोवा स्टेटाक आनी 8 दीस आमकां जुनान पावस तशी नॉन रेनी डे मेळ्ळे आनी जुलय आमच्या मॅक्सिमम रेनफॉल फॉर द स्टेट ऑफ गोवा येता 1118 मिलीमिटर्स ऑफ रेनफॉल येता फॉर द जुलय मंथ आमचे जून टू सप्टेंबर आमकां सांगता मॉन्सून सीझन म्हणटा काल आमच्या 15th of July we had actually आषाढ प्रथम दिवसे कालिदास दिन म्हणून सांगता actually he had actually I would call Kalidas as maybe the first meteorologist who predicted that the monsoon is coming or whatever in good old days. So but not only that oceans an important role play करता आता तुम्ही सगळं ऐकलं एल निनो म्हणून ऐकलं असतले एल निनो हॅपन्स ऍक्च्युअली पॅसिफिक ओशन असते ईस्टर्न इक्वेटोरियल पॅसिफिक ओशन जमचे ते आमच्या मॉन्सूनाक लागता ओके आणि दुसरा एक फिनॉमिना आसा इंडियन ओशन डायपोल म्हणून सांगता सगळे लोक सांगता हे वर्षाक स्ट्रॉंगेस्ट और मे बी दे से गोडसिला एल निनो येतो म्हणून सांगता ते स्ट्रॉंग एल निनो नाल्यार गोडसिला एल निनो जाले दॅट आमचे वाकर सर्क्युलेशन येता ते आमच्या मॉन्सूनाक लागून यें जाता ताका लागून म्हणून सांगता बट एक IOD इंडियन ओशन डायपोल एक पॉझिटिव्ह IOD आसलेले फॉर एक्झाम्पल इन 1990 आमचे वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट एल निनो आसले हे पॉझिटिव्ह इंडियन ओशन डायपोल हे एल निनोक सप्रेस केले अँड आमकां नॉर्मल मॉन्सून मेळ्ळे अँड गोंयांक पावस करेक्ट मेळ्ळे ओके म्हणजे प्रशांत महासागरान जो एल निनोचो ती सगळी जाता तयार जावन तो कमी दाबाचो पट्टो बीन तयार जावन उष्णतेचे ल्हार येवप त्याचो मार आमचे फटको बसलेलो आसा डेफिनेटली आसा बट त्याच्या व्यतिरिक्त म्हटल्यार सध्या आतां म्हणजे पश्चिम घाटांनी रान कापप किंवा रानां नश्ट करप त्याच बरोबर दोंगर कापणी आणि मायनिंगूय धरा हाचोय फटको पर्यावरणाचेर जाता काय सी I would say climate change or global warming एक important role play करता. No doubt, as you said, all those things which are happening in the land. Ocean is आमचे major driver. Moisture is ocean असुगून Arabian Sea, Bay of Bengal. आमका convective systems जाय Arabian Sea and Bay of Bengal. हे वर्ष आमका बाबी म्हणून एक सायक्लोन येयलेलो साउथ चीन आसी. ताका लागून आमचे असले moisture सगळे थंगा यें जाले. सो एक seesaw एक convection आसा. बाबी थंगा जाले आमचे Arabian Sea and Bay of Bengal तो आमका convective system ना depression नाले deep depression नाले monsoon depressions ना. एकूच येयलेले शॉर्ट लिव्ड आसले 5th and 6th of July इन द बे ऑफ बंगाल ते ताका लागूनच आमकां पावस खूब कमी येयले अँड जुलयांत 4 कॉन्सिक्युटिव्ह डेज आमकां नॉन रेनी डे आसले जुलय सपोज टू द पीक एस आय सेड दिस वन 4 दीस जाले मेलो ओनली 27 डेज आर एक्चुअली रेनी डेज ते ना जाले बट आय वूड से एक्चुअली आज आमी आतां पावस स्टार्ट केलो सो द कन्वेक्टिव्ह सिस्टम लो प्रेशर एरिया बे ऑफ बंगाल जाले ते मॉइस्चर साकोन आमकां पेनिन्सुलर इंडिया एंड द स्टेट ऑफ गोवांत येता ना आता सध्या ही जी परिस्थिती आसा ती गंभीर आसा चिंताजनक आसा व्हेरी ट्रू आमचे फुडें एक 1972 आसा विच वॉज वन ऑफ द वर्स्ट डेफिसीट ऑर ड्राउट इयर्स एक्चुअली फॉर द स्टेट ऑफ गोवा अँड 2006 आसले
So this was one of the top this ones actually. But 1972 was actually El Nino year. So I don't think every El Nino year actually has a problem. We are better off because of so many things. Another phenomena is like Mad and Julian oscillation म्हणून आसा. ते आमचे आता next few weeks, the first week, let's say first week of August, ते Indian Ocean येतले. The convective systems Bay of Bengal नाले Arabian Sea जिले will be all right. म्हणजे पाऊस पडपाक पाऊस पडता शकता 100%. म्हणजे आता केन्ना साधारण पाऊस पडटलो म्हणटा तुम्ही? ओके, दॅट इज अ व्हेरी गुड क्वेश्चन. आम सांगता फुडें आसले आमचे बोथ स्पेशली एंड टेम्पररी डिस्ट्रिब्युशन आसले पावसाचे. आता कितें जाता, 1 नाल 2 दिसाचे एक्स्ट्रीम रेनफॉल जाता, बाकी दिसाचे ब्रेक्स आसा, पावसूच ना. आमी ब्रेक्स, लॉंग ब्रेक्स, लॉंग ब्रेक्स ताका लागूनच हें जाता. सो एक दिसा ह्यूज 20, 30, 40, 50 सेंटीमिटरचा पावस मेळटा, मागीर एक ब्रेक आसा, पावसूच ना जाल्यार वीक मॉन्सून कंडिशन्स आसा. ताका लागूनच 3 or 4 ब्रेक्स नाल्यार एक्स्ट्रीम रेनफॉल जाल्यार आमचे अमाउंट रावता सेम, बट इन बिटवीन ब्रेक्स ऑर प्रोलॉंग ब्रेक्स ऑर वीक मॉन्सून कंडिशन्स ताका सगळ्यांक एफेक्ट जाता. एग्रीकल्चर एफेक्ट जाता, ड्रिंकिंग वॉटर एफेक्ट जाता, सगळं एफेक्ट जाता. ओके. सो आता सध्या मागीर हेजेर कितें आमी जतनाय घेवपाक जाय सरकारान किंवा नागरिकांनी आमी? व्हेरी गुड क्वेश्चन. आता आमकां खूब पावस मेळटा, ऑलमोस्ट 3000 millimeters ऑफ रेनफॉल वी गेट, बट वी नीड टू कीप our groundwater recharging. Okay. Because if the government tells the people, for example, societies the rainwater recharging korpa jai, gara kada sile buying korpa jai, ponds korpa jai, lakes, all these things should be. And because everywhere you see tiles galya, including here, we need actually the groundwater to go into the this one, so that the groundwater can be recharged. Nale the partun Arabian Sea antu vatalo amka recharging mechanism na. This is something the water resources department or PWD should do. The groundwater recharging mechanism को पाजे. इतले पाऊस पडून सगळे पाऊस अरेबियन सी गेले जाल्यार आमी मेलो न्ही. We need to conserve that rainwater, which is actually huge resource. Water restoration को पाजे, and buy and the ponds and सगळे हे करपा जाय. They have to get it done in a much better fashion. ओके. आता तुम्ही म्हटले पळय उदक कितें तरी एक संदर्भ सांगलो तुम्ही, कार्तीय कितें ते. म्हणजे आमच्या आता आमी पळयतात की आमच्या कॅलेंडर म्हणा आमच्या तितून आमी म्हणटा की अमके अमके नक्षत्राचेर समजा पावस बिबकाचेर बसला, फ्रॉगाचेर, त्या कॅलेंडरा वयल्यान आमकां सनातन कळटा, पुर्वजांनी बरोवन दवरलेले आसा. गाडवाचेर बसलो काय पावस, मागीर अमक्याचेर मोराचेर बसलो काय चड, अशें एक हे आहा, गणित आसा. सो तशें आसता कितें? आमचे एक सायंटिस्टान अशें काम केलें, डॉक्टर M.J. वर्किन म्हणून. He had actually written the same way about the insects, various insects, how they are actually behaving actually in the monsoon. He has written a book. He wanted to make co-author, but I didn't join. But no doubt, there are actually lots of papers written by various scientists, especially on the nakshatra. And yesterday only Chief mentioned about Panchang. Panchanga chasa, yes. So there are so many theories. But as being a scientist, I stick to my own theories. Like say, Lagoon, I stick to my own theories. Okay. I have not dabbled into this Panchang or Nakshatra. Okay, so I cannot. तो खरो नसता? No. I don't know. पावस जो कमी झालेलो आसा, या तो आता हेजो परिणाम कितें जातलो? म्हणजे आता शेतकरी आसा, उदकाचो एक प्रॉब्लेम आसा, म्हणजे आता लोकसंख्या वाडपाक लागल्या आमच्या गोंयांत. व्हेरी ट्रू. कितें हेजो परिणाम जातलो? उदक मेळचें ना? 100%. पावस जातलो रे, मान्सून केन्ना येतलो. ओनली एस ए सेड नो, द स्पेशल एंड टेम्परल डिस्ट्रिब्युशन ते कमी जाता. म्हणजे आपली सेंचुरी मारतलो पावस. तशी ना, वी हॅव 122 days आसा, फ्रॉम 1st June अप टू 30th of September आमचे पावस आसा. सो द मॅक्सिमम रेनफॉल कम इन द मंथ ऑफ जुलै. ओके, जून आसा, ऑगस्ट आसा, मिनिमम अमाउंट कम्स एक्चुअली इन द सेप्टेंबर. बट आता कितें जाता, सेप्टेंबराक पावस येता, ऑक्टोबराक पावस येता, कंटिन्युअस. In fact, there are several years when we had continuous rainfall of this one. So we don't have to worry too much. आम सांगलें 2-3 पावसा येयले जाल्यार, बट आमचे ग्राउंड वॉटर रिचार्जिंग, water resources, ते आमी we should consider that as actually very important asset or resource. आता तुम्ही म्हटले पावस येवपाचो आसा, आपली कशी तरी तो आता भरून काडटलो, म्हणजे हो आता पावस चवथीक धुमाकोळ घालतलो. Oh, that is actually see, आम सांगता जुलै एंड ऑगस्ट आमी पीक मान्सून मंथ्स मागता. ऑगस्ट एंड सी पळोवपाकूच मेळना पावस आमकां. तो चवथीक धुमाकोळ घालतलो काय म्हणटा आमकां सांगपाक जायना आता, बिकॉज वी नीड रेन. आमच्या ते 122 days पावस मेळपाक जाय, आमच्या ते 3000 millimeters कवर करपाक जाय. ओके, सो ते कवर करतले, थोडे दीस येतले वतले. सो वी डोंट नो हाऊ इट विल बी डिस्ट्रिब्युशन, एस ए सेड नो. ओके, म्हणजे आता मोस्टली कशें श्रावण लागलो काय एक वत आणि पावसाचो खेळ असता. एक्झॅक्टली आसतले. सो तो आसा तसोच आपलो हे करता.
पूण आतां हे एल निनो जे संकट yeah. ऍक्च्युली खरेंच तेजो परिणाम जाला. असं Okay. ताजे परिणाम आसा आनी आमी क्रॉस इक्वेटोरियल फ्लो म्हणटा आनी ते क्लायमेट चेंजाचे लागून आसा रे खूब त्रास. आमचे 4 or 5 सिनॉप्टीक कंडिशन्स आसा. एक आमचे हाय प्रेशर सिस्टम ओवर मस्करीन हाय, लो प्रेशर सिस्टम ओवर पाकिस्तान एंड दॅट एरिया, ताका लागून क्रॉस इक्वेटोरियल फ्लो येता. आनी एक लो लेवल जेट स्ट्रीम म्हणून आसा at a height of about 1.5 kilometers or 1,500 meters. This low level jet stream brings lots of moisture. Last few days खूब कमी जाले. 30 knots आसले ते आतां 10 knots जाले. ते wind speed monsoon म्हळ्यार basically it's actually winds. Okay. Yeah. It's actually, and for a common man paus. Common man, because winds आता तुम्ही सांगता windsच the monsoon. Seasonal reversal of the winds आम्ही monsoon म्हणून सांगता. And June to September कितें दिता साउथ वेस्टर्ली नाल्यार वेस्टर्ली विंड्स येता, ताका लागूनच आमी monsoon म्हणून सांगता. पावस आय वूड से इज अ बाय प्रोडक्ट फॉर एग्रीकल्चर. आतां आमी म्हणटा की पावस हो आतां शेतकऱ्यां खातीर खूप गरजेचो. आनी जो आतां पेरणी होच सगळो मौसम तेजो. सध्या तरी शेतकऱ्यांक नुकसाण जालां. शेतकऱ्यां बरोबर आमी शेतकरी आनी आमी मनशांकूच पळयता. हेच्या व्यतिरिक्त आमी जनावरां कडेन पळोवपाची गरज आसा. बायोडायवर्सिटी आमची इम्पॉर्टंट आसा. व्हेरी ट्रू. तेजेर कितें परिणाम बीन या ऍक्च्युली ते ताका लागून सांगता आमचे सो फार पीपल आर डिपेंडंट ऍक्च्युली ऑन रेनफॉल, आमचं इरिगेशन मेकॅनिझम्स. ओके, ताका लागून सांगता आमचे डॅम्स आसा. वी शुड इनफॅक्ट दिस इयर खूब कमी जाले. मोस्ट ऑफ द डॅम्सांत उदक कमी जाले. दॅट्स वाय रिचार्जिंग जाय. कॅचमेंट एरियाचे पावस पडपा जाय. हे डॅम आसा तांकां कॅचमेंट एरिया ते पावस मेळपा जाय. आनी रिचार्ज जाले जाल्यार आमच्या बांयत उदक आसा. आतां सगळे लोक आतां कितें जाता PWD डिपेंड करता, पायप वॉटर डिपेंड करता. सगळ्यांक घरां कडेन बांय आसा नाल्यार पॉन्ड आसा नाल्यार लेक असले बरेच न्ही. डिपेंडन्सी कमी जातले. यू कॅनॉट सी फॉर ईच एंड एवरीथिंग. आय शुड से वी आर उदकाचें हें करना आमी. इट इज सो चीप, damn cheap, that people don't realize that unless you buy actually 10 rupees or 15 rupees water bottle, भायर गेले जाल्यार मेलो उदक मेळना. सो दॅट व्हॅल्यू आमकां ना, मोल ना ताजें. बट डॉक्टर, बांयचें उदक पिवपाक सुद्दां तें बांयचें उदक आतां लीप आसपाक जाय, क्लीन आसपाक जाय. सायडीक व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येवपाक लागल्या, ताका लागून जिरवणीचें उदक बांयन घुसपाक लागलें. ते संडासाचें उदक कशें पितलो? ना, very good question. That if you even go to a restaurant, there also sewage water is coming. This what you said is true. Good old days आमच्या स्प्रिंग्स आसले रे. कितले स्प्रिंग्स आसले गोंयांत. ते स्प्रिंग्स सगळे जाले. सो दूषित जाले. सो वी नीड टू रिनोवेट और रिज्युविनेट द स्प्रिंग्स. आमी आमच्या घरा कडेन बाय कोण करता, दुसरे कोण येता करता, आमी करपा जाय न्ही. आमी करपा जाय. सो द सेम थिंग विथ द पॉन्ड्स और दिस आमी करपा जाय. सो डोंट ब्लेम अदर्स एंड डोंट वेट फॉर द गव्हर्नमेंट टू कम एंड डू समथिंग फॉर यू. इट्स एक्चुअली आवर जॉब और दिस वन to recharge. Instead of putting tiles in this one, we make. In fact, yesterday only one gentleman was asking, he wanted to do such a scheme actually for his school in distance. So each of the schools should do, each of the housing societies should have actually mechanism for doing the ग्राउंड वॉटर पूण आतां जे आमी एल निनोचे संकट येता सगळ्या मिडियांचेर ते न्यूज सामकी स्प्रेड जाल्ली. अशें सांगलेलें की व्हडलो दुष्काळ पडपाचो आसा की 180 कितके इयर्स सांगलेले ते, आनी ते व्हडलो म्हणटाले ते. पूण तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार दिसता तशी चिन्ह आसात. ना युजली एल निनो पीक जाता ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर. पीक जाता डिसेंबर. ताचे आमचे जातले. बट कनकरंट जाले कनकरंट एल निनो जाल्यार आमकां त्रास जाता. ओके ना जाल्यार प्रॉब्लेम कांय ना. ओके, सद्या पळोवंक गेल्यार वॉटर क्रायसीस बीन तशी जावपाची शक्यता ना. आमी मॅनेज करपा जाय. वॉटर कितले पावस येता आमी मॅनेजमेंट इज इम्पॉर्टंट. कितले पावस येले जाल्यार आमी ते बेस्ट रिटर्न करता अरेबियन सीन. आनी सी यू कॅन सी सो मच देर इज नो रिचार्ज जावना मरे. स्कूल शुड डू, हाऊसिंग सोसायटी शुड डू, ए कॉमन मॅन शुड डू, एवरीबडी शुड डू दॅट. म्हणजे आतां आमी पळयलें की सध्या आतां तुमी म्हणटा की वॉटर क्रायसीस तितले जावपाचें ना. पण खाण्या पाण्याचेर म्हणजे भाजी बिजी ज्यो आहा शेतकारांक कमी रोयला म्हटल्यार तेजो रेट्स बी म्हारग जातली, म्हारगाय वाडटली म्हणटात. आय वूड से द लॉकली ग्रोन व्हेजिटेबल्स आर व्हेरी फ्यू. एवरीथिंग येता बेलगांवा साकून येता नाल्यार हांगा साकून येता. ना, सीएम म्हणटा की आमी आतां गोंयच्यान बेळगांवाक धाडटा म्हणटा भाजी. कृषी पे चर्चान उलयतालो तो. सो आय वूड से इफ फॉर दॅट वी नीड टू हॅव आवर ओन वॉटर रिसोर्सेस. आमचे इरिगेशना करपाक आमीच वॉटर रिसोर्सेस. वॉटर इज अ व्हेरी प्रेशियस रिसोर्स. ओके, whether it's for agriculture or for drinking water. I think Goa has enough water. ना आतां आमी कितें गोंयकार म्हटल्यार की आमकां बरें रुचीक खावचें जाय. नुस्त्याचेर आमचो मोग आसा. म्हणजे नुस्त्यांचेर बीन कितें परिणाम जाला आसतलो, कित्याक दर्याक इफेक्ट जाला. ओके, व्हेरी गुड क्वेश्चन. इन फॅक्ट द ग्लोबल वॉर्मिंगा लागून कितें जाता,
मोस्ट ऑफ द फिशेस आता गोंयांत नाल्यार कर्नाटकात तेणे टेम्परेचर वाडलें जाल्यार कितें जातलें दे विल गो डावन और दे विल मायग्रेट इन टू रिजन्स वेर देर लेसर टेम्परेचर और अपवेलिंग आमच्या रिजनां वता ते ताका लागून सो ते नथिंग टू डू विथ दीस बट इट्स एक्चुअली बिकॉज ऑफ द क्लायमेट चेंज और ग्लोबल वॉर्मिंग ते टेम्परेचर वाडटा ते मायग्रेट जाता. सो आतां नुस्तेकार आमचे आसता पळय मॉन्सून सुरू जाले की आमी तांकां शिटकावणी दिता वॉर्निंग्स दिता वचूं नाका आतां जुनान पावसूच पडूंक ना सो तेन्ना तेंच्यांनी गेले जाल्यार उपकारपाचे दर्यान ह्या नुस्तेकारांनी. I wouldn't say that because same thing happened to me in our own society. We were supposed to actually have painting contract दिलेले आमी एप्रिलान दिलेले तर ताका सांगता पेंटिंग जालें जाल्यार ताजें येतलें म्हण तो पेंटर सांगता इट्स एक्चुअली रेट कॉन्ट्रॅक्ट ते पेंट जाल्यार मेलो नेक्स्ट डे पावस येयलो जाल्यार सो दिस इज एक्चुअली a mixture of this one. So I would say you should follow strictly the government rules and regulations that they have that period the spawning period asa of the fish eggs etc. So it is not better to go during that period, not because of the rains alone. There are so many other things which are actually in the ocean or fishing sector. Okay, so नुस्तीची प्रजाती बीन वाडटा बीन तेजेर कितें wait that time each time. So actually you are not supposed to catch young ones or that this one. ना ह्या आतां हेजो म्हणजे आतां पावस पडोंक ना प्रजनन काळ आसता तो इफेक्ट जातलो तेंचे. I don't know for sure म्हाका खबर ना बिकॉज बेसिकली कितें जाता हे पावस पडना फुडें आमचे रिवर रन ऑफ आसा हे रिवर रन ऑफ समयाचेर कितें जाता मॅक्सिमम न्यूट्रियंट्स आसा न्ही लँड आसले न्यूट्रियंट्स ओशन्सा वता ते हांकां बरे पडटा and that is why you get actually maximum fish catch actually in the Bay of Bengal as compared to the Arabian Sea आणि मिक्सिंग थंग जाता ताका लागूनच ते अपवेलिंग जाता सबसर्फेस न्यूट्रियंट्स जाता खूब ताका लागूनच फायटोप्लांक्टन ऑल दीस थिंग्स आर रिलेटेड विथ द ओशनिक कंडिशन. आता दोतोर तुमची चडशी स्टडी म्हटल्यार NIO ची म्हटल्यार नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी सगळे तुमचे ह्या ते दर्याचेर तुमचे चडशे आयुश्य रिसर्चान केलेले आसा. सो तुमचो कितें असो पर्सनल एक तुमचें संशोधन जे कितें आसा तेजे वयल्यान तुमचें कितें मत आसा? I would say हांव हेतून वर्क करता एअर सी इंटरॅक्शन ओशन एटमॉस्फियर इंटरॅक्शन म्हणून वर्क करता आनी रिमोट सेन्सिंग दूरसंवेदन म्हणून काम करतालो. हांव ते दूरसंवेदन सॅटेलायट डाटाचे यूज करून एस्पेशली एस यू सेड नो पोटेन्शियल फिशिंग झोन मारसले न्ही आतां एक बोटींचे अशें लॉग वता ही पुट्स लॉट ऑफ डीसेल एंड गोस बट इफ वी कॅन टेल खंय वचपाचें मरे खंय फिश मेळटले म्हण सांगपाचें जाल्यार आमी पोटेन्शियल फिशिंग झोन म्हण ताका सांगलें जाल्यार ही गेट्स एक्सायटेड सो ही इज नॉट वेस्टिंग हिज डीसेल ऑर पेट्रोल ऑर वॉटर टू गो टू दॅट रिजन. So NIO in collaboration with INCOIS, Indian National Center for this one, as well as from Space Applications Ahmedabad, आमी तांकां खंयच्या रिजनांत ते पोटेन्शियल फिशिंग झोन आसा म्हूण सांगले सो दे कॅन गो एंड कलेक्ट. This is the best places to get potential fishing zones. That's actually very useful information. That is one. Satellite data लागून आमी खूब केलें मनसुना लागून काम केलेलें आसा. लास्ट 40 years आमी हेंच काम करता मनसुनाचे लागून ऑनसेटा लागून करता एक्टिव्ह ब्रेक सायकल 122 days आनी सगळे दिसाक पावस मेळना एक दीस खूब पावस मेळटा आमी एक्टिव्ह डे म्हणटा लास्ट फ्यू डेज आसा वीक नाल्यार ब्रेक इन मान्सून कंडिशन म्हणटा इट्स एक्चुअली मिक्स ते कित्याक जाता कॅन बी टेल आतां मान्सून ऑनसेट आतां केरळान जालें नाल्यार गोंयान जालें कॅन बी टेल वेल इन एडवान्स. So on such things we do this one. So I have done on that monsoon onset over Kerala, active break cycles on Goya lagun kelya, satellite data lagun kelya. So my whole work I have been doing on monsoon. आम्ही आता पळयता की दर वर्सा म्हणजे पावस जो आसा तो इझिली आपली सेंचुरी मारता. बे सो तुमच्या अभ्यासानुसार अंदू पावस कितले रन काडटलो को दिसता? Oh, that's $1 million question. But I would say this monsoon should be all right. With all these things said, at least for the state of Goa. Century martalo? Century means 100 centimeters. Inch. Yeah, martalo. I am positively this one. For the state of Goa, positively it will be 2,540 millimeters. Te martalo, sure. That 100 जर इंच क्रॉस करता जाल्यार डेफिनेटली आमकां एक धादोसकाय दिलेली आसा. Yeah. म्हणजे आमचे NIO चे चीफ सायंटिस्ट जे रिटायर्ड आसा आनी एक ज्येष्ठ सायंटिस्ट म्हणून आमी तुमच्या कडेन पळयता जाल्यार तुमी एक आमकां बरो एक सद्या एक मेसेज दिलेलो आसा पॉझिटिव्ह मेसेज पावसा बद्दल आमच्या सरकाराक आनी आमच्या सामान्य नागरिकांक तुमचो एक शेवटचो मेसेज कितें आसतलो? ओके आय वूड से सगळ्यान वेदर इट्स अ हावसिंग सोसायटी ऑर स्कूल्स ऑर मे बी हावसस तुमचे बाय बरे करून दवरपाक जाय पॉन्ड्स बरे करून जावपाक जाय लेक्स ऑल्सो रिवर्स ऑल्सो इवन द डॅम्स ते बरे करून दवरले जाल्यार your pressure to be put actually on the PWD water or the water resources department should be reduced. So this will be good actually for the agriculture people and other people. Okay.
एका ज्येष्ठ सायंटिस्टान म्हणजे NIOचे रिटायर्ड चीफ सायंटिस्ट त्यांच्यानी एक बरो आमकां मॅसेज दिलेलो आसा आनी बरी मुलाखत दिलेली आसा पर्यावरणाचेर आनी अंदू जे पावसान कितें आपलो धुमाकूळ घातला आनी तो कितें आतां फुडें करपाचो आसा तेचेर. पूण निश्चित तुमकां जर ही म्हायती मुलाखत बरी आवडली आसा जाल्यार सगळ्यां बरोबर शेअर करा. आणि पर्यावरण सांबाळप हे फक्त सरकाराचेंच काम न्ही, जाल्यार दर एकल्याची ती जबाबदारी आसा. ताका लागून सर्वांनी फुडाकार घेवन ह्या निसर्गाचो सांबाळ करपाचो यत्न करुया. निश्चित ही मुलाखत तुमकां आवडली आसूंये अशें हांव गृहीत धरता. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. थँक्यू.